येवकार हा समृता खणगावकर. सुरवेक वेळाचे हेडलायन्स. गोंयांत बेमोसम पावसान लायली नेटान हजेरी. बुडली गोंयची स्मार्ट सिटी. पणजे रिक्षा पडली खड्ड्यात. मांडोवी पुलार आयली बुट्टी. गोवा मेडिकल कॉलेजी कडेन व्हांवली न्हंय. भोगचे पडले पसरकारांक आनी सर्वसामान्यांक. गोंय गुन्यांवांची सुवात जावपाचो भंय जाला निर्माण. रेहबान खान खून प्रकरणांतल्या मुखेल आरोपींक पर्वरी पुलिसांनी केलो अटक. लव्ह ट्रायंगल आशिल्ल्या खून प्रकरणाचेर एसपी अक्षत कौशलान दिली पुराय म्हायती. राज्यात बेमोसम पावसान लायली गडगड्या सयत नेटान हजेरी. आनीक 2 दीस पावसाची शक्यताय. पावसाक गडगड वीज आनी वाऱ्याचो मेळटलो सांगात. हवामान विभागाचो अदमास. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यात बेमोसम पावस चालू जाला. खर वाऱ्या सयत ह्या पावसान गोंयांत आपले रौद्र रूप दाखोवपाक सुरवात केल्या. गोंयांतले कांय वाठार बुडपाक पावल्यात. देखीक गोंयची स्मार्ट सिटी. ह्या मोठ्या पावसाक लागून पुराय पणजी वाठार उदकांत बुडिल्ली दिश्टी पडटा. लायटीचो खांबो पार्क केल्ल्या गाडयेर कोसळ्ळा. स्मार्ट सिटीचे रस्ते पिड्यार. गाडयो खड्ड्यात पडल्यात. मांडवी पूल उदका वयर आसलो आतां पुलार उदक आसा अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना. पळयात ह्या पावसात पणजेची जाल्ली अवतिकाय.
गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. गोंयांत आतां दिसपट्ट्या अपघातात भर पडत आसा. शुक्रारा रातीकडेन कुर्का वाठारांत वेगान येवपी गाडयेन दुचाकीक धपको दिल्ल्यान दुचाकीवेले 2 जाण जखमी जाले. जाल्यार पुलीस हे प्रकरण चेपोवपाचो यत्न करता हें लेगीत दिसून आयला. अशा अशीर रस्त्यांचेर गाडयो धांवड्यावप्यांचेर खर कारवाय जावपाक जाय अशें समाज वावुरपी रामराव वाघ सोमनाथ कुट्टीकारान मागला. पळयात पुराय बातमी. तुम्ही आता हे सायटीचेर आहले एक्सिडेंट जाले पळय तेन्ना, सो तुम्ही हो एक्सिडेंट कसो पळयलो? एक्चुअली आमी हांगाच एक 20-30 मिटर फुडें आसले आनी तेन्नाच इमिजिएटली एक 4 व्हिलर अशी येयली आनी ती डायरेक्टली अशी जी बांबोडे सायडीनसून जी कुर्का सायडीन वयता पळय, हो ट्रान्सफॉर्मर आसा जो आरकार जंक्शनार, तो असो टर्न घेवच्याक सारको तेंच्या सायडीन गेलो. ते सारके सायडीन आसले, जो पेशंट आसा, जे आतां ल्हान भुरगो आसा, सो ते भोव मारपाक लागले की भुरगो तेंचो ना म्हणून. सो तेन्ना कळून येयलें की तांकां गाडी मारली आनी तेंचो भुरगो खंय तरी पयस पडला. मागीर अकस्मात जेन्ना आमी धांवन येयले तेन्ना तांकां भुरगो मेवलो. सो लकीली ताका आमकां अशें दिसतालें की कांय जावंक ना आसलें. मागीर जेन्ना आमी पळयलें की तेजेर तकलेर अशें हे आसले, वूंड आसले अशे. सो तेन्ना मागीर आमचे जे कोण कोण हांगा लागींचे आसले तेंच्यांनी आयस हाडलो आनी लायलो. सो आनी तो दुसरो जो आसलो बायकीर, तेजो कोण बापूय काय मामा कोण तरी, सो तेन्ना तो अनकॉन्शियस कसो जालो आनी ताका कितें जाता म्हणपाक लागलो. सो इमिजिएटली आमी एम्बुलन्साक फोन केलो. सो आनी एक अजाप दिसता की एम्बुलन्स आमकां क्वेश्चन करता की कसली गाडी, कितें जालां, म्हटल्यार कितले जाण आसले, क्वेश्चन चड. सो इमिजिएटली अशें फास्ट रिस्पॉन्स नासना. सो इमिजिएटली धाडपाक जाय. जेन्ना पेशंटाक भुरग्याक व्हेलो तेज्या खूब उपरांत आमी गेले. मागीर आमकां अर्दे वाटेक एम्बुलन्स मेवला. सो अशें आसपाक जाय की GMC हांगा 5 मिनटाची वाट. सो इतल्या फास्ट येवपाक जाय गाडी. आनी तो ड्रायव्हर कितें कांयच समजना, तो वोग्गी आसलो. सो तेजे कडेन क्वेश्चन करताले ते जे स्कुटरीन जे आसले पळय, जे एक्सिडेंट जाला तेजे कडेन. पूण तो कोण आनी हांगाचो, म्हाका दिसता तो हांगाचो तरी न्हू, आमी तरी वळखना ताका. सो तुमचें म्हणणें ह्या गाडयेकाराचेर वो कोण हे ड्रायव्हराचेर कितें एक्शन घेवपाचें? पयलीं म्हटल्यार स्ट्रिक्ट एक्शन कांय जायना. सगळें जाता ते कॉम्प्रमायज जाता. स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. कायदो जो आसा तो स्ट्रॉंग आसा, पूण तो इम्प्लिमेंट जावपाक जाय की बाबा तुवें मिस्टेक केली. मिस्टेक सगळ्या कडेन जाता, पूण मिस्टेक अशी करप ना की तूं सारको तशें बेजबाबदारपणान तुवें गाडी चलोवप न्हू. गाडी आमी चलयता, आमचे कडेनूय खूब फावट अशें गडबड जाता, पूण आमी कशें कंट्रोल करता. आमची स्पीड कमी आसता, आमचे सगळे कॉन्सन्ट्रेशन सारकें आसता. हय, एक थोड्या वेळा पयलीं हांव जेन्ना हांगसर येतालो, म्हणजे हो म्हजो डेलीचो रस्तो, कुडका आरकार म्हणटा ते, हे 4 पासो टर्न आसा आनी हांगा सदांच गाडयो सद्यो स्लो जातात. सो आमचोच एकटो वळखीचो भुरगो आनी ताजो मेवणो, ताजे बरोबर ताजी ल्हान भुरगो आशिल्लो, ते बायकार येताले आनी ते ह्या टर्नार जेन्ना पावले तेन्ना तांणी फुडल्यान एक अर्टिगा जी येताली ती इतकी स्पिडीन येताली ह्या बारीक रस्त्यान, ते भिल्यांनी ते रावले सुद्दां. पूण ती गाडी आयली आनी रॉंग सायडीन, म्हणजे ते लेफ्टाक आशिल्ले, जी तेंची सायड आसा, ही गाडी अशी टर्न जावन वचपाची आशिल्ली, ती तांचेर वचून तांणी थंय डॅश केलो तांकां. आनी हो 1.5-2 वर्साचो भुरगो आशिल्लो फाटल्यान, ती बायक पडली गाडयेच्या पोंदा आनी तो भुरगो थंय अचानक पयलीं नाच जालो सर, म्हणजे खंय गेलो कोणाक कळना. तेवूय उठले, दोगूय जाण, बापूय आनी ताजो मामा भुरग्याचो, आनी सोदताक भुरग्याक इंज्युअर्ड जाल्ले. आनी पयल्यार मातसो पयस 4-5 मिटर पयस हो भुरगो मागीर सांपडलो. सगळे वाड्यावयले भुरगे आयले, तांणी जाता तितकी मदत करून तांकां पयलीं धाकट्याक पयलीं तांणी 108 फोन केलो, पूण तांणी जाता तितके आपले बायकार ताका पयलीं हॉस्पिटलांत व्हेलो, थंय ताजी ट्रिटमेंट सुरू केली. दुसरो जो बायक रायडर आशिल्लो ताका मागीर 108 घेवन गेली. पूण प्रश्न असो आसा की ही जी गाडी येताली हेवटेच्यान, ती गाडी इतकी रॉंग सायडीन, म्हणजे ह्या टर्नार जर ती अशी आनी रावल्ले मनशाक ताणी डॅश केला, तो भिवन रावलो वयल्यान ताका. इतको हें आसतना ताणें ताका, म्हणजे अशी कशी कोण गाडी चलोवपाक शकता, तांकां कोण लायसन्स दिता? आतां कोणाची गाडी ती हांवूय नकळो, पूण कोण तरी जर अशें कोण इन्स्पेक्टर वा कोण आसा ते हांवूय नकळो ह्या बाबतींत, पूण कोण चलयतालो ताका मातसो पळयला. पूण पुलिसांनी म्हाका हें केलां, पूण म्हाका दिसता पयलीं सगळ्यांत पयलीं पुलिसांनी ही गाडये बाबतींत चवकशी करपाक जाय. दुसरें तो ताजी मॅडिकल टेस्ट करपाक जाय, वेदर ही वॉज ड्रंक.
सोरो पिल्लो काय ना हेंवूय बी कळपाक जाय. आनी आतां हांव हॉस्पिटलान गेलो कित्याक हांगसर आमचेच ते वळखीचे आशिल्ले सगळे भुरगे बरोबर हांवूय थंय गेल्लो. ताजे फुडें हांव नकळो कितें जालें ते पंचनामा पुलिसांनी कितें केला, गाडी अटॅच केले काय ना, गाडी आतां हांगसरली हालयल्या. पूण म्हाका दिसता ही सिरियसली घेवपा जाय. ह्या बारीक रस्त्यार अशी गाडी चलोवप आनी असो जीवघेणो आनी एक ल्हान भुरगो तो आज तो इतको शॉकान हें जाला. आमी थंयच आशिल्ले आतां, ताका बाबड्याक इतलो शॉक बसला आनी इज अंडर ऑब्जर्वेशन आतां. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, समरिता खणगांवकार आणि निखिल जल्मी. शेनवारा नयबाग वाठारात झारखंडच्या एका मनशाची कूड सापडली. या मनशाची पुराय वळख अजून मेरेन मेळूंक ना. पुलिसांनी फुडलो तपास सुरू केला. पळयात संदीप कामोलकराचो रिपोर्ट. नयबाग पेडणे हांगासर आयज जी झारखंड नेटिव्ह मनशाची एक बॉडी कूड सापडलेली आसा आनी अजून तेचे धागेदोरे काय पुलिसांक सापडूंक ना. पण अशें म्हणपाक जाता की थंयचे थळावे अशें म्हणटा की ताका मारला आसतलो. अजून खरोच ताका मारला काय तेणेन जीव दिला अजून कळपाचें आसा. अजून पुलिसां कडेन तशें कांय खास अशें व्यूज काय अशें येवंक ना आनी पुलिसां कडेन ठोस पुरावो असोय बी ना. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, समरिता खणगांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवाउपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. गोंयांत बेमोसम पावसान गडगडा सयत नेटान हजेरी लायिल्ल्यान लोकांक गरमे पासत थाकाय दिलीच. पूण कांय वाठारांनी पालिकेची आनी पंचायतीची कामां अर्दकुटी उरल्या. एकाच पावसान लोकांच्या घरांनी आनी रस्त्यांचेर उदक सांठोवन उरले जाल्यार कांय कडेन बुडले. पळयात. स्लो ओके आता तू पासय मारपा आयला या घर आज सकाळी सावन पावस पडपाक लागला आणि पावस पडून कपलेश्वरी हांगा तर लायटूच ना. अशें म्हणटा की लायट सकाळी 5 गेल्ली ती अजून येवना आनी तांकां फॉल्टूय बी मेळना अशें ते म्हणटात. पण फोंड्याक पावस पडला आनी सगळे कडेन पावस पडलेल्यान सगळे कडेन सद्या लायट ना. कित्याक लायट ना ती खबर ना. जेन्ना विचारलें तेन्ना म्हणटात की खंय तरी कितें तरी जाल्लें आसा आनी लायट ना.
आज लोक म्हणटा की सकाळी 5 गेली ती अजून ना म्हणटकीर रांदप कशी हे लोकांचो व्हडलो प्रश्न आसा आनी लोक आतां म्हणटा आमी भायर तरी खंय वचून जेवची पडटलें. आयज आमी कपलेश्वरी गांवांत आसा. आयज आमकां हांगा कपलेश्वरी गांवांत लायटीचो खूब प्रॉब्लेम जालो आसा. केन्ना लायट गेल्ली? आयज आमकां सकाळीं 5 जी लायट गेल्ली ती अजून पर्यंत लायट येवना. आतां लोकांचो एक विचार आसा की लोकांक जेवणाक मिरसांग कशी वांटपाची. आयज अशें जाल्लें आसा की सकाळ फुडें हांव लायटीमॅना पळोवपाक गेलो की तांकां फॉल्ट वा खंयच मेळना. आयज इलेक्ट्रिसिटीन इतली भुरगे घेतलेले आसा कामां, भरपूर भुरग्यां पण कामां बरी जावपाक जाय आशिल्लीं. आयज इतलीं झाडां रस्त्यार वाडलेल्या आनी ती सगळें वायरींग लागलेल्या ती जालें म्हणून म्हाका दिसता कटींग खंयच जावना. अशी जायत्या जाग्यार लायटीचे चुट्ट बिट्ट पडलेले आसा चुकी. जसो पावस पडलो काय ना ती ओली जाता आनी लायट शॉर्ट जाता. ती खंय तरी झाडां आयज पर्यंत तश्शें चुट्टा कोणी काडूना. तरी सुद्दां आमकां लायटीचो प्रॉब्लेम डेली आसा. हांगा दिसाक पावस वादळ वारें नासतना दिसाक 4 फावट तरी लायट वयता आनी लायट आसली जाल्यार ती पाकापोक जायत आसता. आज पावस पडला न्ही? आयज पावस पडला. हरशी पावस सुद्दां नासतना आमकां लायटीचो प्रॉब्लेम आज चालूच आसा. आतां सकाळीं 5 जी लायट गेली अजून पर्यंत लायटमॅनाक फॉल्ट मेळना. हांगा शॉर्ट खंय शॉर्ट, हांगा जंपर फेल खंय जंपर फेल हीच आश्वासनां आमकां आयकोपा मेळटा तेंचे कडल्यान फोन केल्यार आनी अजून पर्यंत तांकां लायटीचो फॉल्ट मेळना. आतां पळोवया ही लायट आमकां आयज सकाळीं 5 गेल्ली ती आयज केन्ना येतली ती. आनी असो आयज पावस स्टार्ट जाला, फुडें मान्सून भरपूर पडपा आहा. केन्ना आमचें कितें जातलें हें आमकां कांयच खबर ना. ही लायट आमकां सारकी आसतली काय नासतली ही तांकां खबर आसतली. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार. गोंय गुन्यांवांची सुवात जाता असो भंय निर्माण जावपाक लागला. रेहबान खान खून प्रकरणांतल्या फरार आशिल्ल्या मुखेल आरोपीक पर्वरी पुलिसांनी शुक्रारा धरलो. लव ट्रायंगल आशिल्ल्या ह्या पर्वरी जाल्ल्या खून प्रकरणाचेर उत्तर गोंयचो पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशलान पुराय म्हायती दिल्या. सुरवेक आमी 5 जाणांक अटक केल्ली जे खून प्रकरणात आशिल्ले, पूण मुखेल आरोपी फरार आशिल्लो. शुक्रारा आमी मुखेल व्यक्तीक अटक केल्या. 22 वर्सां पिरायेचो विकास ओर्दा कांदोळी रावतालो. वट आमी ह्या प्रकरणात 6 जाणांक अटक केल्या, उत्तर पुलीस अधीक्षकान म्हायती दिल्या. पळोवयात. 19th April, we had registered a case under section 302 IPC in Porvorim police station where we had a dead man, a body was found in the area of Porvorim. और उसके बाद during the investigation initially we had arrested 5 persons who were found to be involved in this murder case, but the main accused in the case was still absconding. So the major development in the case is that today we've arrested the main person involved in this murder, and he has been identified as one Vikas, who is around 22 years old, and he is resident of Kandulin, Orda in Bardez, and he's been arrested and necessarily legal action is being taken against him. So in total we've made 6 arrests in this case and we've successfully worked out this case. So this is all I had to tell you. If there are any further questions, you can ask. कहाँ से अरेस्ट? इनिशियली जो हमारी इन्वेस्टिगेशन से पता चला है वो ये है कि देयर वाज अ काइंड ऑफ अ लव ट्रायंगल इन्वॉल्व एंड बिकॉज ऑफ विच दिस मर्डर वाज कमिटेड. Is the girl also a suspect in this? These are all part of the investigation and we are looking at all angles. So if we are also questioning the girl, we are also questioning other people involved in this to see whether what is their role. The main accused has been arrested. No? Main accused is until now we have
found him to be the main accused, and we have arrested him. Any religious connections and anything? No, nothing of that What sort. was the main role of the accused? I mean, what his role in the He is part of that. There was a fight between these two boys, and according to the accused, what he has told us initially, that the deceased, he had certain pictures of a female friend, and he was trying to tell him to get those pictures deleted, and during this discussion they had a verbal altercation which quickly turned into a physical fight in which a group of men were also involved, which eventually led to his death. अक्यूज को कहाँ से अरेस्ट किया? अक्यूज को कहाँ से अरेस्ट किया है? So accused को हमने अरेस्ट गोवा से ही किया है, अभी हम इतना ही बता पाएंगे। सो इतना लेट क्यों हो गया मेन अक्यूज को अरेस्ट नहीं, करने इस में? तरीके से नहीं है। जैसे आपने देखा होगा, जिस दिन ये केस रजिस्टर हुआ है उसी दिन शाम से ही इसके अंदर अरेस्ट स्टार्ट हो गई थी, एंड इन्वेस्टिगेशन इज़ अ कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस, एंड the accused or the person who commits the crime is always trying to run as far as he can from the police, but eventually, as you have seen in this case, the law catches, and we've made the arrest, and it has been made, the arrest has been made in a it's not a delayed arrest. तो उस तरीके गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. रत्नागिरी सिंधुदुर्ग लोकसभा उमेदवार नारायण राणेन उमेदवारी अर्ज भरलो. लोकसभा वेंचणुके खातीर रत्नागिरी सिंधुदुर्ग मतदारसंघांतल्यान महायुती उमेदवार म्हूण उमेदवारी दाखल करचे पयलीं ताणें रत्नागिरीच्या देवता श्री काल भैरवाचें दर्शन घेतलें. तशेंच ताजो व्हड प्रमाणांत रोड शो जालो. तांकां लोकांचो मोठ्या संख्येन प्रतिसाद मेळ्ळो. गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान ताका तेंको दिलो. पळयात कांय खीण. आतापर्यंत आपण फक्त ट्रेलर दाखवलेला आहे. पिक्चर आधी आपल्याला UCC लावायचं आहे, वन नेशन वन इलेक्शन करायचं आहे, आणि आपल्याला समान नागरी कायदा असेल, वन नेशन वन इलेक्शन असेल, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आणि सबका प्रयास या धर्तीवरती परत एकदा महाराष्ट्रामध्ये महायुतीचं सरकार आणायचं आहे. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. फादर आग्नेलो युवा क्लब पारोडान बेतळबाटी स्पोर्ट्स क्लबाक हारयलो. 2-0 अशे गोल फरकांनी रोमांचक मॅच सोंपली. दवर्ली पंचायत खेळामळार जाल्ले 15वे दवर्ली कप फुटबॉल सर्तीत फादर आग्नेलो युवा क्लब पारोडान बेताळभाटी स्पोर्ट्स क्लबाक हारोवन सर्तीच्या क्वार्टर फायनलीत सुवात मेळयली. दवर्लीच्या स्पोर्टिंग क्लबांनी सर्त घडोवन हाडली. पळयात काय रंगतदार खीण. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. राज्यात बेमोसम पावसान हजेरी लायला. हो पावस आनीक 2 दीस उरपाची शक्यताय आसा. गडगड वीज आनी वाऱ्याच्या सांगातान पावस घालून घेतलो. देखून लोकांनी फावो ती जतनाय घेवची, हवामान विभागान सल्लो दिला.
आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.